દૈવિક સ્પર્શ, દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા, હરિયે ઘડીએ તું આમ કાંદિતા. દૈવિક સ્પર્શ, દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા, હરિયે ઘડીએ તું આમ કાંદિતા. દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા, નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા. દૈવી સ્પર્શ તુએ ધનિયા, નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા. દૈવિક સ્પર્શ સા તું જાત્યા ઉતરા, દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યા સપ્તા. દૈવિક સ્પર્શ સામચા મગ્યા, દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુટમા. દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા ફેલ્યા થાય, દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા તુજે થાય. દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા, નવ્યા જીવાન તું આમકા ભરતા. દૈવિક સ્પર્શ, દૈવિક સ્પર્શ, દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા. ક્રિસ્તાતેય મોગાળ ભાવમણીનો દૈવી કુલો રતિર મંદિર કુટમા સમય માગણે હે દૈવીક સ્પર્શ. આજે આમચે સકાળીચે માગણે તુમચે સાંગતા મુણક આમકા અર્થ અભિમાન આણિ સંતોષ ભક્તા. આમી હે કાર્યક્રમ હરિય એકા દિસા કોરોના સાવ તુમચે સંગી મેળવન કુટમા સાંગ કુટમા ખાતીર દેવાક અર્ગન દેવન કુટુંબા ખાતીર માગચે હે કાર્યક્રમ આમકા ચડ આની ચડ સંતોષાચે જાવન આસા. અને દેવાચી કૃપા આમચે સર્વાંચે વતની મુણન હ્યા માગણે વેળાર આમી બાપા લાગી માગ્યા. આમચા મોગાળા દેવા બાપા, આમચો બાપ તું, આબ્રાહમ, ઇઝાક, જાકોબ આમચા પૂર્વજોનો બાપ તું, આમચા સમયા જેઝુસો બાપ તું. જેઝુનુસો તુકા આમકા આબ્બા આમચા બાપા મુન ઉલો કરચે બાગ ફાવો કેલા. મોગાળા બાપા તુકા આમી અર્ગા દિતા, અર્ગા આની આરાધાન તુકા આબ્બા બાપા, સ્તુતિ આની માન તુકા આબ્બા બાપા, નમસ્કાર આની મહિમા તુકા આબ્બા બાપા. હોગળાપ તુકા સમયા જેઝુ, મહિમા તુકા સોમ્યા જેઝુ, સ્તુતિ તુકા સોમ્યા જેઝુ. સોમ્યા જેઝુ તું હ્યા સંસારી યેવન આમચે મનશારૂપ ઘેવન આમચા ખાતીર ખુરસાર મરોન આમચે સડવણ કરોન બાપા લાગી તું પાઠવે ગેલાય. તુજ્યા સ્વર્ગારોહણાચે મહાન ફેસ્ત આમી આચારશીલા આની તું બાપા સંગી આતા રાજ કરતાય જલ્યારે તું આમચી કલ્તી માગણી આયકતાય. આમચા માગણ્યાક તું ખાન દિતાય મૂણ આમી ફાતયતા. અર્ગાન તુકા સમ્યા જેઝુ, વંદન આની વૈભવ તુકા સમ્યા જેઝુ, ઉલ્લાસ આની મહિમા તુકા સમ્યા જેઝુ. અરે તુવેં બાપા તાન પવિત્રત્મે આમકા પાટયલોય. એ પવિત્રત્મેચે ફેસ્ત પેન્તકોસ્તસો તું દીસ આમી વેગીન્સ આચારશીતા. ધાડ તુજ્યા પવિત્રત્મ્યાક બાપા, ધાડ તુજ્યા પવિત્રત્મ્યાક મૂન આમી પરાતતા. તુકા બાપા આમૂન ઉલો કરચે ભાગ તુએ આમકા ફાવો કેલા આસતા. તસ્તુ પવિત્રત્મો ઉત્તરાવ વર્ત્યા આસકાર સુચકરાની આમચા ખાતીર વિનંતી કરું મૂન માગતા. જય જય તુકા પવિત્રત્મ્યા, વંદન આની મહિમા તુકા પવિત્રાત્મ્યા, હોઝાના તુકા પવિત્રાત્મ્યા. આલેલુયા, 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 આલેલુયા,
हालेलुया। मोगाळ भावा भयणीनो, आयच्या दिसाचे वासाप आनी आयच्या दिसा आमी कसो नियाळ आमच्या कुटुंबा विशेष हांव करूंक अपेक्षितां। हर एका कुटुंबान प्रमुख जावन आसचे व्यक्ती जावन आसात आमची आवय बापूय। आवय बापायक उल्लेखून पोयत पुस्तक आमकां सबार शिकोवण दिता। ही जाय की देवान दिल्ल्या 10 उपदेशांत पयले 3 उपदेश ते देवाक समर्पिले जाल्यार 4थो उपदेश आमकां सांगता तुज्या आवय बापायक मान दी। आनी हीं सुत्रां एफएस घरांत बरयल्ल्या पत्रान 6व्या आवासवरान वळ 1-3 पर्यंत बरयणार आमकां सांगता। एफएस घरांत बरयल्लें पत्र 6वो आवासवर वळ 1-3 पर्यंत। लेटर टू द एफेशियन्स चॅप्टर 6 वर्सस 1-3। भुरग्यांनो, तुमच्या आवय बापायक खाल जावन सला हे तुमचें कर्तव्य। तुज्या आवय बापायक मान दी हो उपदेश बसावणी दिवंक पयिल्लो। ती बसावणी अशी आसा, हाचे वरवीं तुका बरेपण लाबतलें आनी ह्या संवसारांत लांब आवक तुका मेळटलें। वय भाव भयणीनो, ही बसावणी आमी पोयत पुस्तकांतच वाचता। एफएस घरांत बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावल आमकां अशें सांगता, तर तो एक बशाणा विशीं आमकां सांगता, आवय बापायक मान दी हो उपदेश बसावणी दिवंक पयलो म्हणटा तो। देवाच्या 10 उपदेशां पैकी पयले 3 आमी जाणाव देवाक भेटोवन दिल्ले, जाल्यार 4थो उपदेश तो आवय बापायक मान दी म्हूण आसा। पूण हांगासर सांत पावल सांगता बसावणी दिवंक हो उपदेश पयलो म्हणून। ही बसावणी आमी सिराकाच्या ग्रंथांत वाचता। सिराकाचो ग्रंथ आवासवर 3 वळ 1-16 पर्यंत बरयणार आमकां असली शिकोवण दिता। भुरग्यांनो, म्हजें आयका, कित्याक हांव तुमचो बापूय। हांव तुमकां सांगतां तें करा आनी तुमी सुरक्षीत आसतल्यात, कित्याक भुरग्यांनी आपल्या बापायक मान दिवंक जाय म्हूण सरस्परान आदेश दिला। आनी पुतांनी आपले आवयचीं हक्कां मानून घेवंक जाय म्हूण थारायलां। जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पातकांचें फारीकपण दिता। जो आपले आवयक मान दिता तो दिर्वेंप जमयतल्या मनशां बरी। जो आपल्या बापायक मान दिता ताका ताच्या खासा भुरग्या उदेशी संतोष मेळटलो आनी तो प्रार्थना करतलो तेन्ना देव ताचें मागणें आयकतलो। जो आपल्या बापायक मान दिता ताका लांब आवक मेळटलें। जो सरस्पराक विधेय जावन चलता तो आपले आवयक संतोष भरीत करता। आनी साखर धन्याची सेवा करता ते भाशेन आपल्या आवय बापाची तो सेवा करता। तुज्या बापायचो आशिर्वाद तुजेर पडचे खातीर शब्दान आनी करणेन ताका मान दी, कित्याक बापायचो आशिर्वाद भुरग्यांचें घर थीर करता आनी आवयचो शिराप ताची बुन्याद हुमटून घालता। तुज्या बापायक अपमान सोसूंक मेळटना बडाय करिनाका। तुज्या बापायचो अपमान तुजो गौरव न्हय। एका मनशाचो गौरव
ताच्या बापायक दिल्ल्या मानाचेर अवलंबून आसा आनी आवयची अवमर्याद भुरग्यांक लज. म्हज्या पुता, तुज्या बापायचे उतर प्रायर तासो सांबाळ कर. तो वांसा पर्यंत ताका दूख दिनाका. ताचें गिन्यान अस्कत जायत जाल्यारय तूं ताका सस्नेहान समजोवन घे. तुका भलायकी आनी घटाय आसा म्हूण ताची बेपरवा करिनाका. कित्याक बापायक दाखयल्लो मैपास केदींच विसरोन वेसो ना. बगार तुज्या पातकांचें फारीकपण दिवंक तो उपकाराक पडटलो. तुज्या कश्टांच्या दिसा देव तुजो उडास करतलो. वतांतल्या हिमभाशेन तुजी पातकां वितळटलीं. जो आपल्या बापायक सांगता तो देव निंदा करता, आनी जो आपले आवयक दूख दिता ताचेर सरस्पराचो शिराप पडटा. पळया भाव भयणो, हो लांबू वांटो आवय बापाय विशीं आमकां जायती शिकोवण दिता. आनी हाचोच वांटो सांत पावलान एफेसगरां बरयल्लें पत्रांत आमी आयकलें. आपल्या बापायक मान दिता ताका लांब आवक मेळटलें म्हूण ही बसावणी. आयले वार म्हज्या एका इश्टान वॉट्सॅपार म्हाका एक बरीशी काणी धाडिल्ली. ही काणी अशी चलता. एक तरणाटो ताच्या उत्तर प्रायच्या बापायकान घेवन एका हॉटेलाक जेवणाक वेतात. तो ताका हात धरून भितर हाडन एका कदेलार बसोवन तांचें जेवण ते वेटरा लागीं विचारतात. जेवण हाडल्या उपरांत ताच्या बापायक हात कामतात. प्राय असो मनीस त्या वेळार ताका समज जेवंक जायना. ताणें जेवल्लें थोडें ताच्या आंगाच्या वस्त्राचेर पडोवन ताका खतां आनी जाल्लीं. तें पुरो मेळ्ळें जालें. थोडे खाणा जेवणाची थोड्यो वस्तू सकला धरनीर पडोवन न्ही तें तांच्या भोंवणी इल्लें भोंवतणी इल्लें मेळ्ळें जालें. हें पळोवन त्या हॉटेलांत जेवंक बसलो लोक एका तराच्या दृश्टेन हांकां पळोवंक लागलो. थोड्यांनी खोसलो म्हातारो हो हांगा कितें येवन मेळ्ळें करता म्हूण चिंतल्यार थोड्यांनी त्या पुताची निंदा करूंक लागले. हाका बापायक सांबाळूंक कळना न्ही. हाणें सांबाळ अशें जेवण करूंक जायनासलें बापायक हॉटेलां कितें आपोवन हाडचें अशें परत ते तांचे मदें एकामेका लागीं उलोवंक लागले. पूण पुतान खंयचेंच गमन केलें ना. ते दोगी जेवले. जेवण जातच पुतान ताका ताच्या बापायक हळवायेन आदार दिवन उखलून ताका हात धुवनच्या जाग्याक वेले. ताचे हात धुले, ताचे तोंडांनी धुले पुसले आनी ताच्या वस्त्र लागिल्लीं तीं कानाची वरवी ताणें पापून काडली आनी जातातल्याणें सहकरसून उदकांत धुवन ताच्या बापायक ताणें सुदारशिल्लें. उपरांत तो जेवणाचे पयशे दिवन ते दोगी हॉटेलाच्या भायर गेले. ताच्या पयले पुतान येवन ताच्या बापायन केल्ले ते वस्त ते मेळे ताणें पुसून धुवन काडून ते दोगी भायर सरतना तेंय आशिल्ले सगळो लोक पळोवन आशिल्लो. आनी त्या वेळार तांचे मदीं आशिल्लो एकलो मानेस्त प्रायसो मनीस ताणें म्हळें, आळे रे चरक्या तूं हांगा कितें सोडून गेलाय पळय म्हणून. चरक्यान तरणाट्यान अशें दिशेन पळयलें आनी तो म्हणालो, ना हांवें कांय सोडूंक ना, म्हज्यो सगळ्यो वस्तू हांवें काडून गेल्यात म्हणालो. ना म्हणालो हो मानेस्त, तुवें एका बापायचो मोग सोडून गेलाय, एका बापायक दिवचो मान तूं हांगा सोडून गेलाय, हांगा आशिल्ल्या सर्वांक आमकां एक बरें लिसांव तुवें आज दिलाय म्हूण तो ताका शाबासकी दिवंक लागलो. हें आयकल्लो सगळो लोक
धडक झालो, मौन झालो. भाव बहिणींनो, सबारपोटी आमच्या जीवनात ये असं घडता जावंक पुरो. आमची आवय बापूय प्रायाची जाताना तांकां सांबाळूंक आमकां कश्ट जातात वय. पूण हांगा सिराकाचो हो ग्रंथ आमकां सांगता, तुज्या बापाचे उतर प्रायर तासो सांबाळ कर, ताचे गिन्यान अस्कत जाय जाल्यारय तूं ताका सोसणीकायेन समजून घे. तुका भलायकी आनी गटाय आसा म्हणून ताची बेपरवा करिनाका. आपुरब्याची उतरां भाव भयणींनो हांगासर आमकां बरोवंक घाल्यान. आपुरब्याची शिकोवण ही, तुज्या बापाचे उतर प्रायर ताचो ताका सांबाळून धर, ताचें गिन्यान अस्कत जाल्यारय तूं ताका सोसणीकायेन समजून घे. हे आमी केदाळस्स उडास दवरूंक फावो. भाव भयणींनो, आमी भुरगीं वाडोवन येतना आमची आवय बापूय ती म्हातारी जाय जायस प्राय आमकां रावना, प्राय आमची रावना. आमी वाडोवन येता आनी प्राय आमची सडिल्ले बरी आमच्यो कुडी अस्कत जातात. पूण आमी उडास दवरूंक जाय. आमची आवय बापूय तांच्या तरणाटपणार आमचे बरी आशिल्ली, घटमुर्ती आशिल्ली जाय जाय. तांणी मस्तू कश्ट मिनत खाण आमकां तांणी ल्हानवड केलां. आनी अशें आसतना तांची जिणी आमच्या खातीर तांणी करसल्या. ते आमच्या खातीर वावुरतात. आपल्या भुरग्यांक बरेशें बरें शिकप दिजे म्हूण ते आशेतात. आमच्या भुरग्यांनी बरें जायचें म्हूण ते आशेतात. तांकां फावो न्हय जाल्ले फावो न्हय जाल्ले जाल्यारय तांकां मेळनातली वस्तू जाल्यारय तांच्या भुरग्यांक ते फावो जावन दित म्हूण ते आशेतात. देखून कश्ट काण घम पिळून ती भुरग्यांची सेवा करतात. आमी ल्हान आसतना आमच्यो आवयो कितले आमच्या खातीर कश्ट काडटा म्हूण आमी जाणा. एका ल्हान भुरग्याक व्हड करीत जाल्यार कितले कश्ट आसा म्हूण आमी जाणा. आनी अशें आमी ल्हान आसतना आमकां नितळ केल्ल्या, आमकां धुवन, आमकां सांबाळून, आमचे वस्तू न्हेसोवन आमकां सांबाळल्या आवय बापायंक तांच्या म्हाताऱ्या प्रायर सेवा करची आमचें कर्तव्य मात न्हय आमचे भाग म्हणू जाय आमी. आनी अशें आसता सिराकाचो बूक आमकां स्वस्त सांगता, आमची आवय बापूय ती उतर प्राय पावतना आमी तांकां तिरस्कार करचे न्हय. आमी तांकां सांबाळ व्हरूंक जाय, तांचो मान आमी तांकां दिवंक जाय, तांची सेवा आमी करूंक जाय. कित्याक तें आमचें कर्तव्य. आनी जर तर आमी अशें केलें उपरांत आमी उतर प्राय पावतना आमची भुरगीं आमची सेवा करतली. देखून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, तुज्या आवय बापायक मान दी. एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रांत आमी आयकलें हो पयलो उपदेश म्हणटा सांबाळ. आनी अशेंच लेवी शास्त्राच्या बुकान, लेवी शास्त्राच्या बुकान सरस्पर देवूच आमकां सांगता. लेवी शास्त्राचो बूक 19 आवस्वर वळ 3 आमकां अशें सांगता. लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 3, तुमच्या आवय बापायक मान दिया. थंयसर भाव भयणीनो देव आमकां पवित्र जावंक उलो दिता. लेवी शास्त्राच्या 19 स्वरान वळ 1 तान आमी वाचून पळयल्यार आमकां कळटा. वळ 1 तान आमी वाचून पळोवया. सरस्परान मोयजेक म्हळें, इज्रायलीतांचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग, पवित्र जाया कित्याक हांव सरस्पर तुमचो देव पवित्र. सरस्पर देव आमकां पवित्र जाया म्हूण सांगता. ताचे बरी पवित्र जावंक आमकां उलो दिता. आनी तितले म्हणून जाल्या उपरांत सरस्पर आमकां सांगता, तुमच्या आवय बापायक मान दिया. पळया भाव भयणींनो, आमी पवित्र जाय जाय जाल्यार पयलीं आमी करी जाय जाल्लें हें कर्तव्य आमचें जावन आसा. आमच्या आवय बापायक आमी फावो तो मान दिवचो. आमच्या भारतीय संस्कृतेन हाचे विशयान आमकां एक बरी सांगणी आमी जाणाव, मातृ देव भावा, पितृ देव भावा, अतिथी देव भावा म्हणून.
थोडेपोटी गुरू देव भवाई म्हणून म्हणतात. पूण पहिले आमकां सांगतात मातृ देव भवा पितृ देव भवा, म्हणजे आवय तुजी देवा सारखी, बापय देवा सारखो. अशें कित्याक बरयलां, अशें कित्याक सांगलां भाव भयणीनो? आवयक आनी बापायक देवाचो स्थान आनी मान दिला. आनी हांगासर लेवी शास्त्राच्या बुकान पवित्र जाया म्हूण उलो दिल्या तक्षण देव आमकां सांगता आवय बापायक मान दी. देव आमकां तुमी म्हाका मान दिया म्हूण सांगना, म्हजी सेवा करा, म्हजी स्तुती करा म्हूण सांगना. बदलाक पयलें सांगता तुज्या आवय बापायक मान दी. तर आमी समजूंक जाय भाव भयणीनो, आवय बापायक मान दिवचें कितलें गरजेचें गे म्हणून. कित्याक हें पयलें बरोवन घालां, आमकां पवित्र जाय जाय जाल्यार ही एक संपी वाट, सुलभ वाट जावन आसा. जशें आमी सिराकाच्या बुकांतलें वाचप वाचलें, थंय आमकां सिराकाचो बूक बरयल्लो जाणवाय सुमनीस आमकां सांगता, जर तर कोण बापायक मान दिता तो ताच्या पातकाचें फारीकपण दिता. जो आपल्या आवयक मान दिता तो एक दिव्य पुंज जायता. जो आपल्या आवयक मान दिता तो एक दिव्य पुंज जायता. जो बापायक मान दिता तो पातकाचें फारीकपण दिता म्हण आमकां तो स्वस्त सांगता. तिसऱ्या आवासवरान तिसऱ्या वळींत हें बरोवन घालां, बापायक मान दिताना आमच्या पातकाचें फारीकपण आमी दिल्लें बरें जाता, म्हणजे आमच्या पातकां धुवन काडलें बरें जाता. बापायक मान दिताना आमची पातकां बक्षसात म्हणलें बरें जाता. आनी ह्या वरवीं आमकां पवित्र जावंक साध्य जाता. जशें कुंभसाराच्या सक्रमंतांत आमी पातकां आमची उसारून दूख धरून देवाचें भक्षण मागतना देव आमकां पातकां बक्षिता गी, त्याच प्रमाणे एका बापायक ताच्या भुरग्यांनी मान दिताना तांची पातकां भोगसतात. कितले वर ते भाग भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायक मान दिवंक जाय. आनी सिराकाचो ग्रंथ तिसरो असो चवथी ओळ आमकां सांगता आपल्या आवयक मान दिता तो दिर्वे जमयतल्या मनशा बरी, तो दिर्वे जमयतल्या मनशा बरी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तो निजाय की दिर्वे जमयतल्या मनशा बरी. आमी जाणा भाव भयणी भाव भयणीनो, आमी घडोवन पयशे जोडून आमी ते सगळे खर्शिना. आमी इल्लेशेपणी आसून दी फाल्यां आसून दी कितें कश्ट येतना अवघड येतना आमकां इल्लें भद्रते आसून दी म्हणून आमी ते जमयता. एकच आमी इनवेस्टमेंट फंड असे फंड उक्त करता, या बँकान घालता, या दुसरी आस्त बदी काण घेवन इनवेस्टमेंट कर आमी पयशे जोडूंक पळयता. दिर्वे आमी जमोवंक पळयता. हें गरज, आमकां पयशांची गरज आसता, दुडवाची गरज आसा. आमच्या खर्साक पिडा शिडा आयल्या वेळार भुरग्यांच्या शिकपा खातीर घर सोलोवच्या खातीर आमकां ह्या दुडवाची गरज आसा आनी दिर्वे आमकां गरज आसा. पूण निजायकी दिर्वे मला दीक दिर्वे ते खंयच्याच रितीन पार जावन वचना. दिर्वे खंयचे एका आवयक मान दिता तो दिर्वे जमयतल्या मनशां बरी. बापायक मान दिल्यार आमची पातकां कशीं भोगसतात, तशेंच आवयक मान दिल्यार आमी दिर्वे पंजले बरी जाता. कित्याक म्हळ्यार आवय बापायक मान दिताना आमकां तांचें बेसांव लाबता. आनी आमच्या आवय बापायचें बेसांव आमकां लाबल्यार खंडी जावन आमची जिणी सफळ जाता. आमी आशेवचे इतलेंच. आमी जाणा भाव भयणीनो, आमची आवय बापय उतर प्राय पावोन तांच्या निमाण्या घडयेनी ती मरणां तयार करनासतना ती तांचे बेसांव आमकां दिवंक अतिरेकतात. आनी आमी तांच्या बेसांवाक राखून आसता, आमी तांचें बेसांव घेता. तांणी आमकां संतोशान बेसांव दिल्यार आमकां तें बेसांव खंडीत बऱ्यापणा पायतले. हें आमी समजता आनी आमी जाणा आवय बापायचें बेसांव मेळटना आमकां व्हरतो संतोश जाता.
आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी हरी एका दिसा आमोरे तेसा उपरांत आम्ही आमच्या वडिलांचे प्रेम प्रत्येक जाऊन आमच्या आवय बापायचे बेसाव आम्ही घेता. आम्ही केदे व्हड जाल्या रे, केदे व्हडल्या हुद्द्या पावल्या रे, कसलो बेस आम्ही विजून काढला रे, आम्ही आवय बापायचे बेसाव पहिल्ले घेवंक आसा. आणि आवय बापायचे बेसाव आमकां लाभल्यार खंडी जावन आमचे जीवन बरें जाता. काजर जावंक येताना रेस्पेरा भास जावचे पयले, रोसाक बसचे पयले आमची तरणाटे तरणाटी तांच्या आवय बापायचे बेसाव पहिल्ले घेतात. हे एक बरी संस्कृती जावन आसा, वाजबी जावन आसा. आमच्या आवय बापायचे बेसाव आमकां पहिल्ले ते आमकां चड गरजेचे. आणि थान तूं आमकां दिर्वे पुंजायले बरें जाता भाव भयणीनो. आम्ही आमच्या आवय बापायचे बेसाव घेत जायी आणि तांतूं आमकां लज भोवंक नजो. कशे ह्या काणणींत हांवें तुमकां सांगलें, त्या तरणाट्याक आपल्या बापायची सेवा करूंक ताका लज भोगोवना, तो लजवना, तो भियोना, तो खावं जेवना. लोक कितें पळयता, लोक कितें आपल्या विशीं उलयता, लोक कितें चिंता म्हूण तो खावं जेवना. अशें आमी आमच्या आवय बापायक बरें करतना आमी कितें खावं जेवंक जाय? आमी खावं जेवचें नाका, आमी खावं जेवची गरज ना, आमी लजे पडची न्ही, आमी लजेची गरज ना. कित्याक आवय बापायची सेवा करची म्हळ्यार तें देवाचें बेसांव आमी मागोवन घेवचें जावन आसा. तर भाव भयणीनो, पयत पुस्तक आमकां सांगता त्या प्रमाणे आमच्या आवय बापायक आमी मान दिया आनी हो मान आमी तांकां केदारस उणो करूंक नजो. पूण ह्या दिसांनी कितें घडटा? आवय बापूय तांकां मेळनांतली वस्तू, तांकां मेळनांतलें शिकाप, तांकां मेळनांतल्यो त्यो सवलत्यो तांच्या भुरग्यांक म्हणून फावो जावन दी म्हणून अतिरेकतात. कश्ट काण घमपीण पयशे जोडून तांच्या भुरग्यांक ते कितें जाय ते दितात. पूण उपरांत कितें जाता? तींच भुरगीं आवय बापायची सेवा करच्या बदलाक थोडे फावटी आवय बापाय विसरतात. थोडे फावटी गरजेन आमी पयस वेता, कामाक लागता, शिकापांनी जोडून आमी कामाक लागता, आमचें कुटुंब आमी बांदता आनी वरविंगड आमी रावता. साबार जाणां आमची भायल्या गांवांत वस्ती करून आसात, काम करून आसात, तेंच रावतात. वर्साक एक फावटी, ह्या वर्साक दोन फावटी ह्या अप्रूप ती गांवांत येवन आपल्या माय बापा पळयतात. थोडे दीस तांच्या आवय बापाय सांगता ती रावतात. तांकां ती आर्थीक कुमक दिता जावंक पुरो, तांच्या खर्चाक ती पयशे धरता जावंक पुरो. पूण तांच्या आवय बापायक पळोवंक थोडे फावटी साकरांक दवरचें पडटा. कित्याक भुरग्यांक तांकां वेळ ना, तांकां तांचें कुटुंब पोसूंक आसा, पयस ती आसतात. हे आतांच्या आमच्या जिवनशैलीचें एक माधारी जावन आसा म्हणयेत. अशें हर एका कुटुंबांनी घडता जावंक पुरो. थोड्याच कुटुंबांनी हांवें आयकलां आनी पळयलां, थोडीं भुरगीं तांच्या आवय बापाय पोसच्या खातीर, तांकां पळोवचे खातीर, उदक प्रायर तांकां सांबाळचे खातीर, तांचें काम सोडून घरा रावन आवय बापाय सांबाळचीं आसात अशें नांत म्हणून न्ही. पूण सबारांक अशें करूंक कश्ट मारतात आनी त्या देखून कितें करतात? तांच्या लागीं पयशे आसात, पयशे ते जोडटात वय आनी आवय बापायक आतां वाडोवन येवच्या आनी सोडून येवच्या उतर प्रायाच्या घरांनी रावयतात. सिनियर सिटिजन होम म्हणून, होम फॉर सिनियर सिटिजन्स, होम फॉर दी एज्ड म्हणून आमी म्हणटा. उतर प्रायाच्या घरांनी तांकां आमी दवरता. हें आवय बापायचें भाग म्हूण म्हणयत गी, तांच्या भुरग्यांचे निर्भाग म्हूण म्हणयत गी. वय भाव भयणीनो सवालां आसात, सवालां अशीं उदेतात. आमच्या आवय बापायक आमी पळोवंक ना गी, तांकां पळय जाय. तर कोणें पळय जाय? आमी पळय जाय, भुरग्यांनी पळय जाय. पूण आमकां आमचें कुटुंब सांबाळूंक आसा. थोडे फावटी अशें आमी एका कश्टांच्या परिस्थितींत पावता, अशें आमकां कश्ट जाता वय. पूण आमच्या आवय बापाय विशयांत आमी समजून घेवन सोश्णीकायेन तांकां आमी सांबाळून व्हरूंक जाय. आमी तांकां सांबाळले ना जाल्यार कोणें तांकां सांबाळयेत? आमी तांचो मोग करिना जाल्यार कोणें तांचो मोग करी जाय?
आमी दवरली साखरां ती सांबाळा खातीर काम करतात, ती आमच्या आ बापायच्या मोगान काम करिनात हे आमी समजूंक जाय. कितली बरी मनशांनी जावं दी ती सांबाळाची मनशां जावन आसात. देखून भाव भयणीनो आमी आजच्या वेळेलो नियाळ करचो. वेळ वो आ बापायक आमच्या आमी सोडून घालचें नाका. जावंक पुरो आमच्या परिस्थिती वरवीं आमकां पयस रावचें पडटा, पूण आ बापायचो आमकां विसर पडचो नाका. आमच्या आ बापायक सांबाळची जबाबदारी आमी घेया आनी अशें देवाची आशिर्वादां आमी मागया. प्रत्येक जाण आमी आतां ह्या दिसा मागया आमच्या आ बापायचो. आमी जर तर तांच्या सांगता घरांनी व्यस्त करता बरेंच आसाय, जर तर आमकां तें साथ दिना तर आमचो मोगपणी तांकां आमी दिव्या, आमचो मान तांचो मान आमी तांकां दिव्या. अशें तांचे खातीर आमी मागया, तांचो हुस्को आमच्या काळजांनी आसूं आनी अशें तांचो आशिर्वाद आमी मागून घेवया. मोगाळा बापा, तुवें आमकां आमच्या आवय बापाय द्वारे जल्म दिलाय, आमी तुजी रचना खरी, आमकां तुज्या सारक्यासो आनी सुरप्यासो करून तुवें रचलाय तें खरें, पूण आमच्या आ बापा द्वारे आमी जल्मल्या. आमच्या आवयांच्या गर्भांनी 9 म्हयने आमी वाडल्या आनी ह्या वेळा तुमसो आमकां सांबाळून व्हरतालोय. वय बापा, आमच्या आ बापा खातीर आमी तुका अर्गां दिता. वय सोम्या, जशें तुवें मोरयेक आनी झुजेक खाल जावन तुज्या कुटुंब जिवीत तुवें सारलय, नजरेतान तुवें तांकां खाल जावन कसो सरलोय, तशें आमकांय तूं आमच्या आ बापायक खाल जावन सरलोंक आदार दी. आमच्या आ बापा खातीर करचे मागणें तूं मानून घे, जावं ती जिवंत ह्या जावं ती तुज्या संगता आसात तांकां तूं सांबाळ. जर तर ती देवादीन जाल्यान तांकां तूं सस्नेचें सूख फावो कर. सोम्या, जिवंत आसच्या आमच्या आ बापा खातीर आमी मागता, तांच्या उतर प्रायर तांकां तूं सांबाळून व्हर, तांकां सस्नेकाय दादोसकाय आनी संतोश फावो कर. उतर प्रायर तांच्या तूं तांकां सोडून घालिनाका आनी आमी तांची सेवा करूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या ज्येश्ठ नांवे. आमेन, आमेन, आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या ह्या दैवी कुलो रती मंदिरान आमी पेंतेकोस्ताच्या लेखार हर एका वर्सा आसा कितें नायट विजील ह्या वर्सा आमी कारण निमती ह्या मे म्हयन्याच्या 30 तारखेर सोमवारा संजेर दवरलां. आमी तें 23 तारखेर दवर जाय आशिल्लें, पूण आंतरीक पेकोवण्याची रेतीर आसा जाल्ल्यान त्या ह्या दिसा आमकां तें करूंक साध दिना, देखून आमी तें मुकल्या सोमवाराक म्हूण दवरलां. हें नायट विजील सोमवारा सांजेर मेळाच्या 30 तारखेर 6 वरांतावन मोद्या राती पर्यंत आसतलें आनी उपरांत मोद्या रातीर आमी मिसाचें बलिदान भेटयतले. हांव हाका सबार जाणांनी येवंक जाय म्हणून आमच्या लागीं विचारलां आनी सांगलां. तुमकां सर्वांक आमचो स्वागत आसा आनी कोणाक घरा पाटी वचोंक साध्य जायना तांकां हांगा आमच्या देवीक रती मंदिरांत रावंक वेवस्था आसतली. तुमी दया करून राती रावचें जाल्यार बेडशीट आनी गरजेच्यो वस्तू हाडचे म्हणून आमी तुमच्या लागीं विनंती करता. हे नायट विजील 30 तारखेर सांजेर सोमवारा सांजेर 6 वरांतावन मध्या राती पर्यंत आनी उपरांत 12 वरांक मध्या राती आमी मिसाचें बलिदान भेटयतल्या. तुमकां सर्वांक पवित्र आत्म्याची विशेश देणी आनी ताची साथ देणी सर्वांचेर आमी मागता. देव तुमचेर सदां बेसांव घालूं, आमच्या कुटुंबाचेर तो बेसांव घालूं आनी आमकां सदांच ताच्या मोगान सांबाळूं. देव बरें करूं. दैवीक स्पर्श तुजो सोमिया,
हरी एक घड़िए तू आमकां दिता देवी स्पर्श तुझो सुमिया हरी एक घड़िए तू आमकां दिता देवी स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता देवी स्पर्शान तू ये धनिया जीवन तू आमकां भरता दैवीक स्पर्श आसा तुज्या त्या उतरान दैवीक स्पर्श आसा तुज्या त्या सप्तान दैवीक स्पर्श आसा आमच्या मगण्यान दैवी स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबांत दैवी स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैवी स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैवी स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैवी स्पर्श तुझो सोमिया